पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसल्याक या. जेरुसल्याच्या देवा वस्तीचेर ताकाच आमी थंय मेलूंक वचपाचे. पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसल्याक या. तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आनी हे पवित्र मिसाच्या बलिदानान तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. हे मीस मार्शल फर्नांडिसाच्या आत्म्या पासत भेटयला. हे मीस आल्विस डेनियल फर्नांडिसाच्या आत्म्या पासत भेटयला. देवान ताका सुर्गीचे सूख फाव केल्या पुरो म्हूण कोतकोत्यान ह्या मिसांत आमी मागोया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आनी दूख धरून बाराबर आय म्हणया. हांव पाती स्वर्ग देवा बापाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चाडून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हाजे खातीर सदांच सांबाळ मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परार देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूक करूं. आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूक कर. सोम्या काकूत कर. ख्रिस्ता काकलूक कर. ख्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकलूक कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्योच कोन्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओंत्रेक आनी सदांच ह्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, समृती वरवीं आनी प्रवाद्यां वरवीं कळीत जालें तें देवाचें प्रमाणीकपण आतां समृती वरवीं उजवाडा आयलें. आनी हें देवाचें प्रमाणीकपण कसलीच अंतर करिनासतना जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थान विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक पावता. खरेंच सगळीं पातकी जाल्यांत आनी सगल्यांक देवाचे मोहिमेचें दर्शन अंतरलां. पूण ताच्या फुक्याच्या देण्यांक लागून क्रिस्ता जेजू सोवें मेळटा त्या तारणा उद्देशीं ती प्रमाणीक जातात. देवान ताका आपलें रगत वारोवन भावार्थ धरतल्यांक पातकां काडटली बोली जावंक नेमला. पळयात, पयलीं आदल्या काळार देवान सैनिकांय धरून पातकांक खास्त लावंक ना. आनी आतांच्या काळार आपूण प्रमाणीक म्हूण आनी जेजूचेर भावार्थ दवरतात तांकां आपूण प्रमाणीक कोत्ता म्हूण देव उक्ती दाखयता. हे भाशेन देव आपलें प्रमाणीकपण परगट कोत्ता.
म्हणटोच बोडाय दाखोवंक आमकां खंय जागो आसा? जागो नाच. खंयचे सोमुर्तीक लागून ना. कायदे पाळूंक लायता ते सोमुर्तीक लागून न्हय, पूण भावार्थ दवरूंक लायता ते सोमुर्तीक लागून. कित्याक सोमुर्तीचे कायदे पाळून न्हय, पूण भावार्था उद्देशी मनीस प्रमाणीक जाता म्हूण आमी खात्रेन जाणव. देव जुदेवाचोच देव तर विदेशांचोय न्हय तो. विदेशांचोय तो देव म्हूण दुबाव ना, कित्याक देव एकूच. तोच सुनोत केल्ल्यांक ताच्या भावार्थाक लागून प्रमाणीक कोत्ता. तशेंच सुनोत करूंक ना तांकांय तांच्या भावार्था उद्देशी प्रमाणीक कोत्ता. देवाचें उतर हें. देवाचे कोट उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट. खोल खोल कोंडान पडलां, तुका उलो मात्ता. तूं म्हाका पाव सायबा. खालते विनोतीचो म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा. जबाब, सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट. आमच्या गुन्हेवाचो तुवें जोर थाव घेतलो. तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो? पूण पातकाक बोगसोणें मेळटा तुजें सोवें. म्हणून सर्वेस्परा आमी बोसतांव तुका. जबाब, सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट. सर्वेस्पराची वाट हांव पळयोवंच आसा. ताच्या उतरार पातयेवन ओतमो म्हजो रावता. विस्वास आपलो दवरून राखणो फांतोडीचेर आमचो विस्वास सगलो परम इस्वराचेर. जबाब, सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकूट. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून म्हणलें, प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्यानूच पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले. तुमचे खोटाक तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. म्हणटोच तुमच्या पुर्वजांची कर्तुबां तुमी मंजूर करतात म्हूण तुमी सारकीच गोवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे तांय प्रवादी आनी दोळमदूत धाडटलो आनी तांतल्या तोड्यांक ती जिवेशी मारतली आनी दुमाळो दितली. ह्या पासत संवसार रचला तेतून तावन सगल्या प्रवाद्यांचे रगत वारयला ताचो हिशोब हे संस्थेन दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रोगतातावन वेदी आनी पवित्र स्नाना मदें जिवेशी मारलोल्या जाकेरेसाच्या रोगता पर्यंत. ओय, हांव तुमकां सांगता, हे संस्थेन ह्या सगल्यांचो हिशोब दिवचो पडटलो. धर्मशास्त्रांनो, तुमचे कोटाक जाणवायची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरले नात आनी सोडतली आसली तांकांय भितर सरूंक दिले ना. ताणें सगले तांकां म्हणल्या उपरांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताच्या पाळाक लागले.
आनी ताका सोबार प्रश्न घालून तोंडाक तोंड जालें. ते ताका फास मारून ताच्या तोंडांतले कितेंय सांपडावन ताचेर बोगलांड घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, ह्या सांजेच्या वेळार एक ल्हानसो नियाळ आयज आमी करतना आयचे शुभ वर्तमान, कालचे शुभ वर्तमानाचे दुसरे भाग, जेन्ना जेजू धर्मशास्त्री आनी फारिजेवांक तांचे जिविताचेर नियाळ करून ते कितें करतात तांच्याच तोंडार तो मारतात आनी तो तांकां म्हणटात, तुमी भायल्यान दुसरे जिवीत जियेतात आनी भितरल्यान दुसरे जिवीत जियेतात. वायट कर्तुबाक लागून तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांचे रोगोत व्हरून तांकां जिवेशी मारले आनी आतां तुमी तांचे फोंड बांदतात कोणाक दाखोवंक. तुमचे जिवीत बदलूंक आनी देवाचे राज परगटोवंक जेजू तांकां सगळें आमंत्रण दिता. जायते जण तांचे जिवीत बदलता, पूण जायते जण जेजू नाकारता. आयज जेजू आमकांय सगळें आमंत्रण दिता आमची जिवीत बदलूंक. आमी फारिजेव धर्मशास्त्री भाशेन दोन तोंडांचे जियेता काय, एके वदान एक दुसरे वदान दुसरो. जेन्ना आमी इगोजेन आमी येता तेन्ना सांत कशे बरे भाशेन मागणे करूंक आमी सारता काय, आनी भायर दुसरे कशे जियेतात गाडयो मारून तांचे जिवीत दुसऱ्याचें नांव पिड्यार करूंक आनी वायट कोन्यो करूंक आमी जियेता काय. आयज हो प्रश्न आमकांच करुया. जेजूचें आमंत्रण स्विकारूंक, देवाचें राज परगटूंक, देव दाखयता ती वाट आपणावंक आमचें जिवीत बदलुया, आमचे जिविताचे नवसरणी करुया आनी देवाक मानता तसले जिवीत जिवंक, देवाचे फाटल्यान वचून देवाचे राज परगटूंक आमी वावरुया. रीच करूंक की आमी बलिदानान देवाचो आदार आनी बळ आमकां मागुया. भेटोने गीत गावया. C21 पेज 37. कितें घालताय त्या मुन्या, कितें घालताय ते घालशीन, यादीक बाबाच्या हातान, कितें वेदी दवरताय, कितें घालताय त्या मुन्यान, कितें घालताय ते घालशीन, यादीक बाबाच्या हातान, कितें वेदी दवरताय. म्हजो वत्मो आनी गूर, म्हजें काळीज आनी मोन, म्हजो संतोश आनी दूख, सगळी म्हजी जीण घालता. मोच्या भयणी भावानो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तीपणेन घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय. ही आमी मागता तुज्या उपुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवन पोनाय परगोडटां तीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक आमी ओंत्रेकता. देखून आतां देवदूत आनी भोगता सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
पवित्र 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 दरबाराचो सोडवेसपो तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभोगान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूच सगल्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक कोराचे रोगोत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासा कोरात पावार्थाचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू आमी उदो खातां आनी एकाच इतले पियेतां तितले पावटी तूं वैभोगान येयसर आमी तुजें मरण पोरगोटां बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमियांव आमचो आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोड सोळीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्या दर एकल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माय सांगदी तिचो पोती बागीवन जुजे बागीवन दोन दोता बागीवन जुजे वाज बागीवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचो पोदविदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलोले मागणे बाराबर म्हणुया आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मुशीता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय सोर वाकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राज वट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर
देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू आमकां आमचे जिवीत बदलूंक फारिझेय धर्मशास्त्री भाशेन न्हय पूण ताचे खरो पातला उदार जावंक तो आयज आमकां आपयता. ह्या जेजूच्या जेवणा आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया. D29 पेज 62. मोज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां झाडां मोदें कोरें सांगता तुया वासा. मोज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां झाडां मोदें कोरें सांगता तुया वासा. तुजें नांव घेता तुका मान दिता काळजांतान सगळीं तुका वंदिता. आमचे मोदें राव जेजू मोज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां झाडां मोदें कोरें सांगता तुया वासा. तुजो सोब आयकून तुजो मोगोलकून संतोसान सगळीं तुका वाकांता. आमचे मोदें राव जेजू मोज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां झाडां मोदें कोरें सांगता तुया वासा. प्रार्थुया. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या उमोली कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक सोपूर्णायन ताच्या देव सोयमान आमकां वांटो दी. ह्या मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटा गीत गावया. F12 पेज 91. देवा मोहिरांतली आतां कुशल काळजां देवा शांती बाय सोडून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia. एकठांय जेन्ना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो एका साऱ्यान आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजां देवा शांती बाय सोडून घरा वेता. Alleluia, Alleluia,